नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सूरज कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. अस्तंत बंगाल भेटीच्या दुसऱ्या आनी निमण्या दिसा आयज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जायत्या प्रकल्पांचें उक्तावण करतले आनी नादियाच्या कृष्णनगरांत भौशीक बसकेंत उलोवप करतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज बिहाराच्या भोंवडेर आसतले. प्रधानमंत्री औरंगाबाद आनी बेगुसराय हांगा आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींनी 34,800 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या जायत्या उदरगत प्रकल्पांचें उक्तावण करतले. केंद्रीय घर आनी सहकार मंत्री अमित शाह आयज नवी दिल्लीत राष्ट्रीय शार सहकारी अर्थ आनी उदरगत महामंडळ लिमिटेडचें उक्तावण करतले. भारतीय वेंचणूक आयोगान येवपी लोकसभा वेंचणुके खातीर राजकी पक्ष, उमेदवार, स्टार प्रचारक हांचे खातीर मार्गदर्शक वळेरी जारी केल्या. भारतीय हवामान खात्यान आयज जम्मू काश्मीर, लडाख, गिलगिट बाल्टिस्तान, मुझफ्फराबाद, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड आनी पंजाबात व्हड पावस आनी बर्फ पडपाचो रेड अलर्ट जारी केला. आनी खेळांत बायलांच्या प्रीमियर लीग क्रिकेट खेळांत काल बेंगळुरूंतल्या एम चिन्नस्वामी खेळा मैदानात जाल्ल्या खेळांत यूपी वॉरियर्स पंगडान गुजरात जायंट्साक 6 गड्यांनी हारयले. आतां पुराय खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज बिहाराच्या भोंवडेर आसतले. प्रधानमंत्री औरंगाबाद आनी बेगुसराय हांगा आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींनी 34,800 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या जायत्या उदरगत प्रकल्पांचें उक्तावण करतले तशेंच बुन्याद घालतले. तशेंच प्रधानमंत्री बेगुसरायच्या बरौनी सावन देशभरांतल्या सुमार 1.48 लाख कोटी रुपयांच्या तेल आनी वायू मळावयल्या जायत्या प्रकल्पांचें उक्तावण करतले आनी हे प्रकल्प राष्ट्राक समर्पीत करतले. हे पेट्रोलियम आनी वायू संबंदीत प्रकल्प बिहार, हरियाणा, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, पंजाब आनी कर्नाटक ह्या सारक्या वेगवेगळ्या राज्यांनी आसात. प्रधानमंत्री औरंगाबाद आनी बेगुसराय हांगाच्या 2 भौशीक बसकांनी उलोवप करतले. औरंगाबादात आज दनपारां प्रधानमंत्री 21,400 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या वेगवेगळ्या उदरगत प्रकल्पांचें उक्तावण करतले. प्रधानमंत्री 18,000 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या राष्ट्रीय महामार्ग प्रकल्पांचें उक्तावण करतले, जे वरवीं रस्त्यांची जोडणी वाडटली. गंगा न्हंयचेर दक्षिण आनी उत्तर बिहाराक जोडपी 6 लेनीच्या पुलाचो बुन्यादी फातर ते बसयतले. प्रधानमंत्री 3 रेल्वे प्रकल्प राष्ट्राक समर्पीत करतले. तातूंत पाटलिपुत्र पहलजा मार्ग दुप्पट करप आनी बंदुआ आनी पैमार हांचे मजगतीं 26 किलोमीटर लांब नवो रेल्वे मार्ग हांचो आस्पाव आसा. नमामी गंगे खाला 2,190 कोटी परस चड मोलाच्या 12 प्रकल्पांचें उक्तावण प्रधानमंत्री करतले. तातूंत पाटणा, सोनेपूर, नवगाछिया आनी छपरा हांगाच्या गटार शुद्धीकरण प्रकल्पाचो आस्पाव आसा. अस्तंत बंगाल भेटीच्या दुसऱ्या आनी निमण्या दिसा आयज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जायत्या प्रकल्पांचें उक्तावण करतले. उपरांत नादियाच्या कृष्णनगरांत भौशीक बसकेंत उलोवप करतले. प्रधानमंत्री दामोदर व्हॅली कॉर्पोरेशन DVC रघुनाथपूर वीज प्रकल्प फेज 2 चो बुन्यादी फातर बसयतले. ह्या प्रकल्पाचो खर्च 11,336 कोटी रुपया आसा. हेर प्रकल्पा सयत DVC मेजिया थर्मल पॉवर स्टेशन, युनिट 7 आनी 8 च्या धुरा गंधक मुक्तीकरण प्रकल्पाचें उक्तावण ते करतले. राष्ट्रीय महामार्ग 34 च्या 103 किलोमीटर फरक्का रायगंज विभागाचें 4 पदरीकरण आस्पावता. ह्या प्रकल्पा खातीर 1,986 कोटी रुपया खर्च जातलो. हाचे पयलीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल अस्तंत बंगालांतल्या हुगळीच्या आरामबाग हांगा 7,200 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या जायत्या उदरगत प्रकल्पांचें उक्तावण केलें आनी बुन्यादी फातर घाले. 21व्या शेंकड्यांतलो भारत नेटान उदरगत सादता अशें ह्या सभेक मार्गदर्शन करतना मोदी हांणी सांगलें. 2047 मेरेन भारताची उदरगत करपाचें ध्येय राष्ट्रान थारायलां अशें तांणी मुखार सांगलें. प्रधानमंत्र्यांनी हल्दिया बरौनी कच्च्या तेलाच्या पायपलायनीचें उक्तावण काल केलें. भारतान पर्यावरणाच्या सुसंगतीन उदरगत कशी करूं येता तें संवसाराक दाखोवन दिलां अशें ह्या वेळार तांणी सांगलें. दर एका मनशान आपल्या जिवितांत सूख, शांती आनी समाधानान जगपाची कला शिकची अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी सांगलां. आयज लोक भौतीक सुखा फाटल्यान धांवतात आनी सूख म्हळ्यार फकत भौतीक सूख अशें समजतात अशें तांणी सांगलें. दर एकल्याक खरें सूख तेन्नाच मेळूं शकता जेन्ना ते आपली भौतीक इत्सा मर्यादीत करतात आनी ब्रह्मकुमारीचे वांगडी लोकांक आपल्या जिणेचो उद्देश समजोवपा खातीर संवसारभर वावुरतात अशें तांणी मुखार सांगलें. ते गिन्यानाचो उजवाड पातळयतात आनी लोकांक शांती आनी समरसतायेन जिवीत जगपाक आदार करतात. शांतताय निर्माण जातकच उदरगत जावंक शकता अशें राष्ट्रपती मुर्मू हांणी सांगलें. शुक्रारा दनपारां कटक हांगा ओडिशाच्या ब्रह्मकुमारीच्या भांगरा महोत्सवाच्या सुवाळ्यात त्यो उलयताल्यो. देशांत आनी परदेशांत अहिंसा, शांतताय, समरसताय, भावपण आनी सहिष्णुताय सारकिल्ल्या शासनाच्या भारतीय मुल्यांचो प्रसार करपा खातीर ब्रह्मकुमारीच्या भुमिकेची तोखणाय करतना ब्रह्मकुमारी संघटना संवसारभर योग आनी ध्यानाची प्रचार करपा खातीरूय वावुरता अशें राष्ट्रपती मुर्मू हांणी सांगलें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात.
3 steps to stay protected and stay safe from COVID-19. Wear face mask, 2 गज की दूरी to maintain social distancing, maintain hand and face hygiene. केंद्रीय घर आणि सहकार मंत्री अमित शाह आज नवी दिल्लीत राष्ट्रीय शार सहकारी अर्थ आणि उदरगत महामंडळ लिमिटेड सुरू करतले. शारी सहकारी बँका खातीर छत्र संस्थेची स्थापणूक करप ही आत्मनिर्भर भारत करपा खातीर सहकार से समृद्धी ही मोख साध्य करपाक आनीक एक म्हत्वाचो पावंडो. शारी सहकारी बँकिंग मळाचे आधुनिकीकरण आणि घटमूट करप हो ह्या उपक्रमाचो हेत आसा, जाचो फायदो बँकांक आणि ताच्या गिरायकांक जातलो अशें मंत्री अमित शाह हांणी ह्या वेळार सांगलें. भारतीय वेंचणूक आयोगान येता त्या लोकसभा वेंचणुके खातीर राजकीय पक्ष, उमेदवार, स्टार प्रचारक आनी हांचे खातीर मार्गदर्शक वळेरी जारी केल्या. अनुवर्सा जावपी सार्वत्रिक वेंचणुकेच्या खातीर प्रचार करतना राजकीय पक्षाक शिश्टाचार पाळपाक आयोगान सांगला. आदर्श आचारसंहितेचे प्रत्यक्ष वा अप्रत्यक्ष उल्लंघन जाल्यार खर कारवाय करतले अशें मार्गदर्शक वळेरेंत सांगलां. आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य येवजणे खाला 5 कोटी आयुष्मान कार्डां जारी करपी देशांतले पयले राज्य म्हणून उत्तर प्रदेश उदेला. उत्तर प्रदेश सरकारान जारी केल्ल्या म्हायती प्रमाण राज्यांत 5,17,920 आयुष्मान कार्डां जारी केल्यात आनी ताचो 7,43,82,304 लोकांक फायदो जाला. राज्यांतल्या वट्ट 3,716 हॉस्पिटलांचो हे येवजणे खाला आस्पाव आसा. आयुष्मान भारत येवजणे खाला वट्ट 34,81,252 भलायकी दावे दाखल केल्यात. तातूंत 32,75,737 दावे निकालात काडल्यात. उत्तर प्रदेशान हे वरवीं एक म्हत्वाचो पावंडो हुंपला आनी राष्ट्रीय भलायकी प्राधिकरणाचे तशेंच कामगार, पंचायत सहाय्यक, ANM, वैजकी अधिकारी, आशा आनी हेर कामगारांच्या आदाराक लागून हे शक्य जालें अशें राज्य व्यापक भलायकी आनी एकत्रीत सेवा एजन्सीचे CEO संगीता सिंग हांणी सांगलें. हे येवजणे खाला दर दिसा फुकट उपचार घेवपी दुयेंती मदीं वाड जाल्या. हाचे पयलीं हे येवजणे खाला दर दिसा सरासरी 2,000 दुयेंती दाखल जातले, जे आतां दिसाक सुमार 8,000 जाल्यात अशें सिंग हांणी मुखार सांगलें. भारतीय हवामान खात्यान आयज जम्मू काश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड आनी पंजाबात व्हडा प्रमाणात पावस आनी बर्फ पडपाचो रेड अलर्ट जारी केला. आयज पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश आनी राजस्थानाचेर गारांचे वादळ पडपाचो हवामान खात्याचो अदमास आसा. दिल्ली वांगडाच ह्या वाठारांनी गडगड आनी जगला सयत बारीक ते मध्यम प्रमाणात पावस पडपाची शक्यताय आसा. भारतीय हवामान खात्यान फुडले 2 ते 3 दीस मध्य महाराष्ट्र, छत्तीसगड, बिहार, झारखंड, अस्तंत बंगाल, ओडिशा आनी उत्तर उदेंत भारताच्या कांय वाठारांनी गडगड आनी जगला मारपाचो अदमास उक्तायला. फुडल्या 6 दिसांत अरुणाचल प्रदेशाचेर बारीक ते मध्यम पावस आनी बर्फ पडपाचो अदमास आसा. खेळांत बायलांच्या प्रीमियर लीग क्रिकेट खेळांत बेंगळुरूच्या M चिन्नस्वामी मैदानार UP वॉरियर्सान गुजरात जायंट्साक 6 गड्यांनी हारयलो. जैता खातीर 143 धांवड्यांची मोख UP वॉरियर्सान हातांत 6 गडे आनी 26 बॉल दवरून सादली. ताचे पयलीं फलंदाजी करतना गुजरात जायंट्सान थारायल्ल्या 20 षटकांनी 5 गडे वगडावन 142 धांवड्यो केल्यो. गुजरात जायंट्सा खातीर फोबी लिचफिल्डान सगळ्यांत चड 35 धांवड्यो काडल्यो. UP वॉरियर्सच्या ग्रेस हॅरिसनान 60 धांवड्यो काडल्यो. ग्रेस हॅरिसाक सामनाविराचो इनाम फावो जालो. आयज सांजेच्या 7:30 वरांचेर ह्याच मैदानांत रॉयल चॅलेंजर्स बेंगळुरू आनी मुंबय इंडियन्स हांचे मजगतीं खेळ जातलो. आतां परतून एक फावट मुखेल खबरो. अस्तंत बंगाल भेटीच्या दुसऱ्या आनी निमण्या दिसा आयज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जायत्या प्रकल्पांचें उक्तावण करतले आनी नादियाच्या कृष्णनगरांत भौशीक बसकेंत उलोवप करतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज बिहाराचे भोंवडेर आसतले. प्रधानमंत्री औरंगाबाद आनी बेगुसराय हांगा आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींनी 34,800 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या जायत्या उदरगत प्रकल्पांचें उक्तावण करतले. केंद्रीय गृह आनी सहकार मंत्री अमित शाह आयज नवी दिल्लीत राष्ट्रीय शार सहकारी अर्थ आनी उदरगत महामंडळ लिमिटेडाचें उक्तावण करतले. भारतीय वेंचणूक आयोगान येवपी लोकसभा वेंचणुके खातीर राजकीय पक्ष, उमेदवार, स्टार प्रचारक हांचे खातीर मार्गदर्शक वळेरी जारी केल्या. भारतीय हवामान खात्यान आयज जम्मू काश्मीर, लद्दाख, गिलगिट बाल्टिस्तान, मुझफ्फराबाद, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड आनी पंजाबात व्हड पावस आनी बर्फ पडपाचो रेड अलर्ट जारी केला. आनी खेळांत
बायलांच्या प्रीमियर लीग क्रिकेट खेळात काल बेंगळुरूंतल्या एम चिन्नस्वामी खेळा मैदानात जाल्ल्या खेळात यूपी वॉरियर्स पंगडान गुजरात जायंट्साक 6 गड्यांनी हारयले. इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.